नमस्कार. हांव पत्रकार बंधू जे हांगा पत्रकार परिशद उपस्थित आसा तांचें सगळ्यांचें स्वागत करता. एक विशया संदर्भात आज प्रेस घेता. कालच एक अशी घटना घडली. रामा काणकोणकर हाणें जें विधान केलें तें खंडन करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान हांव ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. सदा सदी हांव अशे कांय जे लोक आसता पळय तांच्या तोंडाक लागना केन्नाच. देवान म्हाका एक एक सभ्यता, नम्रता आनी संपूर्ण गोंयच्या जनतेचे, लोकांचे आशिर्वाद दिल्ले आसा. ह्या वेळाचेर सामाजीक क्षेत्रांत, राजकीय क्षेत्रांत हांव वावरतां आनी लोकांचें ब्लेसींग जें आसा म्हाका खूब मेळत आसता. पूण केन्ना केन्ना खोटी गजाल सांगतकच, खोटी गजाली सांगता आनी त्यो समाजा मदीं खऱ्यो करपाच्या दृश्टीकोणान जे प्रयत्न करता ताजें खंडन करपा खातीर, ताजें निशेध करपा खातीरच म्हाका आज ताजेर उत्तर दिवचें पडलें. तांणी काल एक विधान केलें की 2011 सालांत आमचें गावडा, वेळीप आनी कुणबी ह्या समाजाच्या आमी जे बाळ्ळी जें आंदोलन जालें त्या आंदोलनाक की म्हजो सहकारी, म्हज्या आदर्श संघाचो अध्यक्ष आनी जिवाभावाचो आमचो कार्यकर्तो आसा मंगेश गांवकर शहीद जालो. त्याच बरोबर दिलीप वेळीप शहीद जालो. आनी ह्या दोन जाणांक जे आसा न्ही की हे आंदोलन करपी आनी तांकां मारपी मास्टर मायंड जो आसा न्ही हांव आनी नरेंद्र सावयकर, अशा प्रकारचें विधान जें आसा न्ही की रामा काणकोणकर हांणी केलें. म्हाका खबर ना की रामा काणकोणकर तो जल्म केन्ना जालो आनी हें आंदोलन जाल्लें तें 2011 आनी हांव स्वताक जो आसा न्ही सादारणसो 96 पासून जे आसा न्ही गावडा, वेळीप आनी कुणबी ह्या समाजाच्या, म्हणजे हांव ह्या समाजाक जल्माक आयलो, ह्या समाजाच्यो समस्या, प्रश्न म्हाका कळपाक लागले आनी ताच्यो वाचा फोडपा खातीर आसा न्ही हांवें 96 पासून जे आसा न्ही स्वताक झोकून दिलें. आनी सुरवातीचो कालखंड आसा 2096 ते 2003 पर्यंत आसा न्ही गावडा, वेळीप आनी कुणबी हांच्या, म्हणजे गाकुवेध ह्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की स्टेटस मेळचो गांव ह्या तीन समाजाक म्हणून प्रयत्न आमी केलो, आंदोलन केलें, बाकी सगळें करतकच आमकां 2003 सालान जें आसा स्टेटस मेळ्ळो. ताजे उपरांत जें आसा आमकां खबर आसा 2003, 4, 5 हो कालखंड जो आसा न्ही त्या कालखंडाक ताजी पुर्ती करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान जें कांयच जालें ना. त्या दृश्टीकोनांतल्यान परत एकदां प्रकाश वेळीप सर हांच्या अध्यक्षते खाला जाली उटाय संघटन जें आसा न्ही की 2004 सुरू जालें आनी परत एकदां चळवळ सुरू जाली. अर्थात 2005 उपरांत जें आसा न्ही काँग्रेस सरकार आनी त्या त्या सरकारच्या कालखंडाक कांय गजाली जायना, म्हणजे ताज्या ताज्या सातत्यान जें आसा न्ही पाठपुरावा आमी करत करत जें आसा की आमकां काँग्रेस सरकाराच्या नाकारतेपणा मुळेच आमकां 2011 पर्यंत ही भुमिका घेवची पडली आनी एक खर आंदोलन जालें. आनी त्या खर आंदोलनाक आमचे दोन मित्र, दोन सहकारी आमचे की शहीद जाले. ताजें दुख्ख आमकां आसाच. आनी आनी ह्या सगळ्या गजाली उपरांत जें आसा न्ही की गोविंद गावडे सारको आमचो जो जो सहकारी आसा तब्बल 60 दीस जेलीक उरलो. मालू वेळपा सारको आमचो कार्यकर्तो आसा तोय 60 दीस जेलीक उरलो. आनी प्रकाश वेळीप सर आसूं धरून हांव धरून जें आसा न्ही की आमी आमचे वासुदेव मेंगांवकर त्या वेळाचे आमदार की तांकांय जेल हांगा भोगची पडली. की ह्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो त्या वेळाच्या काँग्रेस सरकाराच्या नाकारतेपणा मुळेच की आमकां ही ह्यो अशा प्रकारच्यो गजाली घडलेल्यो आसा न्ही ताजो साक्ष आसा आमी आसा आनी संपूर्ण समाज आसा. अशा वेळाचेर ह्या दुख्खाचेर मीठ सोडपाचें काम जें आसा न्ही रामा काणकोणकार सारको मनीस करता तें दुर्दैव आसा अशें म्हणटा. कारण हांव ताका विचारपाक सोदतां की जी गाकुवेची लढाई जी जाली म्हणजे सादारणशे 97, 98, 2003 पर्यंत आसा न्ही बाबा तूं खंय आशिल्लो ताजें उत्तर मातशें समाजाक तूं दिवचें. एक दुसरें की हांगा नरेंद्र सावयकर किंवा म्हाका की त्या सगळ्या मास्टर मायंड म्हणचे पेक्षा म्हणटा तो आसा न्ही त्या वेळाचेर ज्या प्रमाणे हांगा संपूर्ण समाजाच्या ज्या 8 संघटनांनी एकठांय येवन की 2004 सालान, 4 सालान की उटाई संघटना स्थापन केली आनी अर्थात ती प्रकाश वेळीप सर यांच्या अध्यक्षते खाला जाली. तातूंत नरेंद्र सावयकर नाशिल्लो, हांवूय स्वताक नाशिल्लो. आनी त्या त्या 2004 उपरांत जी जी लढाई सुरू जाली, हांव ह्या सगळ्या आंदोलनाक जे आसता न्ही की एक सकारात्मक म्हणजे एक सपोर्ट हांवें दिवपाक जाय, त्या 2008 हांव स्वताक त्या सगळ्या आंदोलनाच्या चळवळीक भाग घेतला आनी 2011 पर्यंतची चळवळ जी आसा न्ही हांवें स्वताक पळयलें आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता ही जी चळवळ आसली, ह्या चळवळीक रामाबाब तूं खंय आशिल्लो हेवूय आमच्या समाजाच्या संघटनेक सांगपाची तूं गरज आसा. आनी त्या उपरांत जें आसा न्ही की तिसरो म्हत्वाचो प्रस्न आसा की आमचो सहकारी मंगेश गांवकर तो त्या ह्या आंदोलनात शहीद जालो. बाबा तूं ताज्या घरा कडेन वचून ताजें सांत्वन तुवें कितले दीस केले तेंवूय सांगचें. त्याच बरोबर दिलीप वेळीप जी आमचे दिलीप वेळीपाची बायल आसा, आमची भयण आसा, तिजें सांत्वन तूं कितले दीस केले. आनी अशा आसतना आज तूं खंयच्या पक्षाक आसा तो म्हाका खबर ना, खंयच्या लोकांच्या हातूंत आसा तो खबर ना, पूण एक अर्थान तर म्हाका दिसता तूं ह्या विरोधी जे लोक आसा, जे जे काँग्रेसचे लोक आसा ताका समर्थन दिवपाच्या दृश्टिकोणांतल्यान तूं सातत्यान तांकां प्रयत्न करता आनी आमचेर निनावी आरोप करता. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान की ह्या काँग्रेसच्या लोकांनी आनी त्याच बरोबर तुवें जें आसा न्ही खऱ्या अर्थान म्हणजे ह्या म्हणजे प्रकाश वेळीप सर उटाया संघटनेची खरें म्हणजे माफी मागपाची गरज आसा. कारण हें जें हें एकंदर जें कृत्य जें घडलें जालें जें आसा न्ही की आमकां तें की अशा काँग्रेसच्या नाकारतेपणान आनी तुमचे सारके अशे अशे जे बेफाम उलोवपी लोक आसा तांचे म्हणून घडलें आसा की आमकां दुख्ख आसा की म्हजो कार्यकर्तो म्हज्या आदर्श संघाचो अध्यक्ष आसा न्ही मंगेश गांवकर ना हाचें दुख्ख आजूय आमी आमकां पचोवपाक खूब कठीण जाता. दिलीप वेळीपा सारको मनीस आसा न्ही एक सांस्कृतीक सामाजीक क्षेत्रांत आमच्या गांवडोंगरी खोतिगांव भागांत घेवन आसा न्ही अशें अखंडपणे की सांस्कृतीक चळवळ जी आसा उबी करपाचें काम करतलो तो ना हाचें दुख्ख आमकां आसा, आमकां सगळ्यांक आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तुवें तूं जर सभ्य मनीस आसलो आज हांवें जें सांगलां तदनंतर जर जर तुजी मनस्थिती स्थिर आसत जर जायत जाल्यार तुवें प्रकाश वेळीपा सारक्या मनशाची माफी मागपाची गरज आसा, उटाया संघटनेची माफी मागपाची गरज आसा आनी त्याच बरोबर समाजाची माफी मागपाची गरज आसा.